आज सायन्सा म्हाका एक खबर आयली की 2 बायल मनीस पोंबुरपाव भोंवताले म्हूण एक सर्वे करपाक. आनी कसले सर्वे? म्हजें घर म्हणून सर्वे करताले. स्टार्टींग हिंच जातालें सर्वे स्टार्ट करता आसतना हिंच जातालें तें म्हजें घर फॉर्म भरला बरें कोण अशें करून उलयताले आनी मागीर फुडें फुडें वचून प्रश्न हिंच जाताले. तुमी BJPक मत मारला आनी BJP कित्याक तुमी विरोध आसात, BJPन कितें केलां अशें करून BJPचे क्वेश्चनींग म्हणल्यार सर्वे करताले. हें हांव नेणा कोणें धाडलां? BJP पक्षान धाडलां ऑर सम प्रायवेट एजन्सी ऑर सरकाराचे लोकां यूज करून अशें करून सर्वे करूंक धाडटात. आयज ते पोंबुरपा आशिल्ले आनी आयकलां हांवें की फाल्यां पालमार आनी झोरीकोडे थिंगां वयतले सर्वे करपाक. हांव सगळे लोकांक एक वॉर्निंग दितां. कसलें वॉर्निंग? ते एक बायल मनीस आयले तेन्ना तुगे दारार सांगपा ते म्हजें घर स्किमाचे फॉर्म आनी सर्वे करपाक तूं तांकां ID कार्ड मागात. ते लोकांचे फोटो मारात आनी त्या लोकांचे ID कार्डाचे फोटो पासून मारात आनी रोखडे आमचे ग्रुपाचेर धाडात. नाजाल्यार म्हाका धाडात. तुमी आमचे कॉन्स्टिट्युएन्सीचे लोक जाल्यार म्हाका बेगीन धाडात. आमी चॅक करतले, आमचे लोकांक धाडटले पळोवपा हे कोण ते. सरकाराचे नोकरी ना जाल्यार कसले सर्वे करतात ते आमी पळयतलो. प्रायवेट एजन्सी कोणे हायर केले जाल्यार आनी हाडले जाल्यार भाड्यान लोकांनी सर्वे करपाक तेंगे BJPचे पक्षाचे लोक जाल्यार आमी चवकशी करून आमी लोकांक एक्सपोज करतले. आनी आनीक एक सांगता हांव तुमकां की 4 प्रश्न विचार तांकां. दारार आयले तेन्ना तांकां विचार आमचे 3 गॅस सिलिंडर खंय गेले. दुसरे प्रश्न तांकां विचार 15 लाख केन्ना येतात. आनी तिसरी विचार तांकां आमचे गॅस सिलिंडराचे रेट कितल्या वाडटा. परत परत वाडटा आनी 1000 रुपया मायज जाला. काँग्रेस आशिल्लो तेन्ना 400 रुपया कितें आशिल्ले. आनी लास्ट प्रश्न, चवथो प्रश्न विचार तांकां सोरा युनिट उदकाचे फुकट दिताले म्हूण तें कितें जालें? स्टार्ट केलें कित्याक बंद केलां? आमी गरीब लोकांचें कितें करपाचें? विचार डायरेक्ट विचार तांकां. थिंगां दारार विचार आनी तांकां दारां भितर घेयनाका, कांय आन्सर दिनाका. आन्सर दिल्यार ते रेकॉर्ड करतले, बरयतले आनी मागीर तुमकां फोंडां घातले. कित्याक मागीर ते रेकॉर्ड तांकां आसतले आनी तुमकां आनी तुमगे फॅमिली मेंबरां धमकी दीन आयकां कितें म्हणटा फुडें तुमकां त्रास करतले. हे लोकांक सोमते एक्सपोज करपाचे. हे लोकांक धरून आमी सगळे तेंची हिस्ट्री काडून दाखोवया लोकांक कसले ते लोक आनी भोंवतात दाखोवपाक सर्वे करतात म्हूण.